नमस्कार. दिसभराच्यो महत्वाच्यो खबरो घेऊन हांव संजना अंजनकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. 23 ऑगस्ट हो आता राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस. चांद्रयान-3च्या यशस्वी लँडिंगाच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींची घोषणा. मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकराची राजीनाम्याची तयारी. दिगंबर कामत म्हणटा कितेंय मतभेद आसत जाल्यार करतले सुटावो. सनबर्न करपाक मोवपा योग्य सुवात न्ही. थंय पर्यटकां खातीरच्यो आवश्यक साधन सुविधांचो अभाव म्हणटा मायकल लोबो. सनबर्न खंय दर्यादेग वाठारांतूच योग्य. मोटरसायकल पायलट ग्रामीण मित्र उपक्रमाचे ब्रँड एम्बेसिडर मंत्री रोहन खंवटेन दिली माहिती. आमदार तशेंच दोतोर चंद्रकांत शेटये देंवलो शेतान. दोतोरान रोयले नाचणे. आणि सागरमाला खाला देशांत 802 प्रकल्पांचे काम सुरू. केंद्रीय शिपिंग राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक म्हणटा गोंयकारां खातीर रोजगारांच्यो संधी. आता खबरो विस्तारांत. 23 ऑगस्ट हो आता राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस म्हूण मनयतले. चंद्रयान मोहिमेच्या यशस्वीतेच्या फाटभुंयेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी शेनवारा ही घोषणा केली. बेंगलोरान चंद्रयान मोहिमेंत वांटेकार जाल्ले विज्ञानिकां वांगडा संवाद सादत प्रधानमंत्री मोदी हांणी विज्ञानिकांची तोखणाय केली. 23 अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया, उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा. साउथ आफ्रिकेंतल्यान परतले उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे थेट बंगळुराक गेले. तांणी चंद्रयान-3च्या यशस्वी लँडिंगा खातीर सगळ्या विज्ञानिकांची भेट घेवन तांकां परबीं भेटयली. इस्रोच्या यत्नांक म्हजो सलाम अशें म्हणीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विज्ञानिकांची तोखणाय केली. पुराय भारत देश ज्या खिणाची उमळशिकेन वाट पळयतालो तो निमाणो 23 ऑगस्टाक उजवाडलो. मात प्रत्यक्षरित्या जरी आपूण हांगा नाशिल्लो तरी आपले मन हांगाच आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांचें म्हणणें. आज एक अलग ही खुशी महसूस कर रहा हूं. शायद ऐसी खुशी बहुत रेयर ओकेजन होते हैं जब तन मन खुशियों से भर गया हो. और व्यक्ति के जीवन में कई बार ऐसी घटनाएं घटती हैं कि वो बेसब्री हावी हो जाती है. इस बार मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है. इतनी बेसब्री मैं साउथ अफ्रीका में था, फिर ग्रीस का कार्यक्रम था तो वहां चला गया, लेकिन मेरा मन पूरी तरह आपके साथ ही लगा हुआ था. विज्ञानिक परंपरेप्रमाण अंतरिक्ष मोहिमेच्या टचडाऊन पॉइंटाक नाव दितात. देखून चंद्राच्या ज्या भागाचेर चंद्रयान-3चे लँडिंग जालां ताचें नाव शिवशक्ती दवरपाचें थारायलां अशी माहिती प्रधानमंत्र्यांनी दिली. तर ज्या भागाचेर चंद्रयान-2 कांय प्रमाणात यशस्वी जाल्ले त्या जाग्याक तिरंगा म्हणून संबोधित करतले. खंयचेच अपेस हे निमाणें आसना. भारतान केल्ल्या दरेका यत्नांचे हे प्रेरणास्थान आसतलें अशेंय मत प्रधानमंत्र्यान उक्तायलें. आप जानते हैं कि स्पेस मिशंस के टच डाउन पॉइंट को एक नाम दिए जाने की वैज्ञानिक परंपरा है।
चंद्रमा के जिस हिस्से पर हमारा चंद्रयान उतरा है, भारत ने उस स्थान के भी नामकरण का फैसला लिया है। जिस स्थान पर चंद्रयान 3 का मून लैंडर उतरा है, अब उस पॉइंट को शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान 2 ने अपने पदचिन्ह छोड़े हैं, वो पॉइंट अब तिरंगा कहलाएगा। ये तिरंगा पॉइंट भारत के हर प्रयास की प्रेरणा बनेगा। ये तिरंगा पॉइंट हमें सीख देगा कि कोई भी विफलता आखिरी नहीं होती। अगर दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो सफलता मिलकर के ही रहती है। 23 ऑगस्टाक चंद्रयान 3च्या यशस्वी मोहिमेत चंद्राचेर लँड करून भारताचो तिरंगो होवून इतिहास घडयलो। हाकाच लागून आता 23 ऑगस्ट हो दीस राष्ट्रीय अंतरिक्ष दीस म्हणून मनयतले अशी घोषणा ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केली। 23 अगस्त को जब भारत ने चंद्रमा पर तिरंगा फहराया, उस दिन को अब हिंदुस्तान नेशनल स्पेस डे के रूप में मनाया जाएगा। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही। मडगावचो नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हाणें आपल्याक विश्वासान घेनासतना मडगाव नगरपालिकेचे कारभार चल्ल्यात असो आरोप करीत आपूण येता त्या सोमारा राजीनामो दितलो अशें विधान केलां। आपल्या हायकमांडा कडेन मतभेद आशिल्ल्याचें ताणें म्हणलां। हे विशीं आमदार दिगंबर कामत हांकां विचारल्यार ताणें आमचे मदीं कांयच मतभेद ना अशें म्हणलां। इतले मजगतीं शिरोडकार हांचो राजीनामो सध्या राजकीय वर्तुळांत चर्चेचो विशय थारला। मेळिल्ले म्हायती प्रमाणे मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हाणें आपूण रिजायन जाता अशें म्हूण सांगलां। गोमंतक टीव्हीन ताका फोन केलो तेन्ना ताणें सांगलें आपल्याक म्युन्सिपालिटीची कामां करता आसतना कॉन्फिडन्सान घेतलो वतना आनी आपल्या हायकमांडाचे मातशे संबंद बिगडिल्ले आसात, कारण ते आपल्याक सांगनासतना आपल्या काळखांक दवरून कांयशी कामां करतात। ते आमी गोमंतक टीव्हीन दिगंबर कामतीक मडगांवच्या आमदाराकय फोन केलो जाल्यार तांणी सांगलां आमचे भितर कांयच डिफरन्स ना आनी जी कितें आसा डिफरन्स जरी आसले, दामोदर शिरोडकाराक जर आपले बद्दल दिसता की आपण ताका काळखांक दवरला जाल्यार ते येणाऱ्या दिवसांक रोखडेच आमी सोडयतले आनी तातूंत भितर आमचे भितर कांयच वायटपण ना हें तांणी सांगिल्लें आसा। हाजे पयलीं जेन्ना नगराध्यक्ष म्युन्सिपालिटीच्यो इलेक्शनां जाल्लीं एक 3 वर्सां पयलीं, तेन्नाय दामोदर शिरोडकाराक जेन्ना बायपास केल्लो आनी विजय सरदेसाय ग्रुपाक चेअरमॅनशीप दिल्ली, तेन्नाय दामोदर शिरोडकारान अशीच हें केल्लें की आपूण आपल्याचेर अन्याय जाला आनी आपूण हो ग्रूप सोडटलो, पूण ते बरोबर रावले। आतां मडगांवकाराचें लक्ष लागून आसा की सोमाराक खरो दामोदर शिरोडकार रिजायन जातलो काय ही पयलींचे भशेन एक पोकी फुगटी जातली। गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणेकर। मोपा सनबर्न डेस्टिनेशन जावंक शकना, थंय पर्यटकांक लागपी आवश्यक अश्यो साधन सुविधा ना। सनबर्न हो दर्यादेग वाठारांतूच जावपाक जाय अशें आमदार मायकल लोबो म्हणटा। गोंयांत जावपी सनबर्न फेस्टिवल हो आंतरराष्ट्रीय पांवड्यावेलो व्हड इव्हेंट। संवसारभरांतले पर्यटक सनबर्नात वांटो घेतात। मात सध्या सनबर्न गोंयच्या खंयच्याच दर्यादेग वाठारांत न्ही, जाल्यार बद्द पेडण्या मोपा करपाचो विचार आयोजकांनी चलयला। मायकल लोबो म्हणटा सनबर्न खंय दर्यादेग वाठारांतूच जावपाक जाय, मागीर तो उत्तर जाव वा दक्षिण गोंयच्या वाठारांत। मोपा एक सादें रेस्टॉरंट लेगीत ना। सनबर्न मोपा जालो जाल्यार सनबर्नाक वचपी लोक वता नाचून घुवळ येवन पडटले असोय थोमणो मायकलान मारलो। For the organizers, though the destination is Goa, Sunburn
is all of the meaning of sunburn is all about sun, and you get the burns of the sun, and that is the sand and the beach. It's next to the beach, so people chill out the whole day on the beach, and they come for sunburn event at 4:30, 5 o'clock. So I practically feel that events like sunburn should happen on the beach. If they don't want Anjuna, Bagatar, Shapora, they can go even to South Goa, but it should happen on the beach area. It should happen close to the beach with permissions from GCZMA, with permissions from government, all the required permissions. But the best way out is the beach destination, and where all the other facilities are available. When I say all the other facilities, tourists should not be made to go from one end to the other end. आता कोण जो तर रावता ग्रँड हायत should not go to मोपा. थिंगा काय ना, सनबर्न सगळे वतानूच आसतले. म्हणजे तूं वतान सगळो घोड येवन पड थिंगा एकूय रेस्टॉरंट ना, तुमीच पयला आसतले. हांव पयरूच येयला थिंगासून, म्हाका एकूय दिसोंक ना, म्हाका चाव पिवंक जाल्ली एकूय मेळोंक ना रेस्टॉरंट. सो थिंगासर जेन्ना एक रेस्टॉरंट ना, एक नायट लायफ ना, एक कांयच वस्तू ना, जाल्यार थिंगा सनबर्न करून अर्थ कितें? म्हाका काय हें ना, खबर ना. एके वटेन मोपा वाठारात येदो व्हडलो आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आयला, जाल्यार आयुष हॉस्पिटला सारखे भलायकेची सेवा लेगीत हांगा आसा. मात अजूनय पेडणे आसूं वा मोपा तो सुदरूंक नाशिल्लो वाठार अशें आपल्या उलोवपांतल्यान मायकल एके वटेन अप्रत्यक्ष उलोवन दाखयता. पेडण्या मागासलेलेच हो विचार बदलपाक सरकाराक अपयस आयला काय कितें असो प्रस्न मायकलाचे मोपा विशींचे हे विधान पळयत जाल्यार पडटा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. ग्रामीण मित्र सेवेचो लाभ चडांत चड गोंयकारां मेरेन पावचो म्हूण गोंयच्या मोटरसायकल पायलटांक ह्या उपक्रमाचे ब्रँड एम्बेसिडर करतले अशी माहिती मंत्री रोहन कवटे हांणी दिल्या. मोटरसायकल पायलट चडशा लोकां कडेन संपर्कांत येता, ताका लागून ह्या उपक्रमाक तांकां एम्बेसिडर करपाचो थारायला. ह्या येवजणे वरवीं 219 सरकारी येवजण्यांचो लाभ गोंयकारांक ऑनलायन माध्यमांतल्यान घेवपाक मेळटा अशें मंत्री कवटे हांणी म्हणलां. मित्र उलयता आसतना एक आमकां वी हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू टॉक टू सम ऑफ आवर ट्रेडिशनल गोवन मोटरसायकल पायलट्स. जे लोक आमचे सदांच आमी गोंयची वळख जाताली मोटरसायकल पायलटा बरोबर, आनी टुरिझम जावं बाकीच्या क्षेत्रांत जावं गोंया आयले की मोटरसायकल पायलटाची रायड टुरिस्ट घेवप, तशेंच आमी सगळ्यांक लागीं पावपाक आमी ते फुडें वचपाक कसो आसा जाल्यार मोटरसायकल पायलटाची सेवा घेवप. आज मोटरसायकल पायलट ब्रँड एम्बेसिडर आमचो जावंक शकता काय ना, ग्रामीण मित्राची स्कीम फुडें व्हरपाक हाजेरूय आमी तांचे कडेन जेन्ना चर्चा केली, तातूंतल्यान तांकां एक सुविधा मेळटा, एक एडिशनल बेनिफीट घेवपाक, एडिशनल जोड वाडोवपाक आनी एक विलेज लेवल पावपाची येवजण. बिंग अ मोटरसायकल पायलट तो कंटिन्युअसली ही इज मिटींग पीपल, ही इज गोईंग अराउंड. सो एक वेगळ्या विचारान मोटरसायकल पायलटांचे एक विचार जेन्ना आयकले, दिसलें की तांकां आमी ही तांच्या कडल्यानूय आमी एक ग्रामीण मित्राची संख्या वाडोवंक शकतात, स्कीमूय वाडोवंक शकतात, आनी वी विल बी एबल टू एनकरेज देम फॉर इन्क्रीजिंग अवर VLEs and providing this doorstep assistance. पेडणेच्यान काणकोण आणि सगळ्या विविध शहरांनी फ्रॉम द सिटी टू द विलेजेस वी हॅव प्रेझेन्स ऑफ ग्रामीण मित्र एव्हरीवेअर. आणि हे जवळ हे VLEs जाल्यार ग्रामीण मित्र जे आसा तांणी जी सुरवात केल्या ती तुमकां सांगपाक म्हाका उमेद जाता की ही 7 दीस सर्व्हिस आसतली, सकाळी 8 ते सांजचे 8. आणि हो जशें म्हाज्या पयलींच्या व्यक्त्यांनी म्हणलां, फक्त 14475 ही हेल्पलायनार समज तुम्ही फोन करून 14471 ही हेल्पलायन समज तुम्ही फोन करून सांगली जाल्यार थंयच्यान तुमकां सगळे हेल्पलायनीच्यातल्यान ग्रामीण मित्र डेप्यूट जाता आणि फुडली सेवा व्हरपाक बरी पडटा. ग्रामीण मित्रांक हेल्प करपाक मुख्यमंत्र्यान ऑलरेडी अनाउन्स केले की तुमकां थंय कोलेटरल टर्म लोन EDC कडल्यान व्हेरी नॉमिनल रेटीर 2 लाखाचो मेळटलो. आणि जे परफॉर्मिंग ग्रामीण मित्र आसा तांकां जवळ जवळ इन्सेंटिव्ह अमक्यो सर्विसेस केल्यो की 5,000 रुपया मेळटल्यो इन एडिशन टू द इन्कम दॅट दे जनरेट इज ऑलरेडी बीन टोल्ड. एक पावल फुडें वचून हांव म्हणटा की हे करता आसतना हे दिसांनी आमच्या IT डिपार्टमेंट सगळ्या ग्रामीण मित्रा कडेन उलोवन ब्रँडिंग स्टँडर्ड ब्रँडिंग एक्सरसाइज चालू करतले, जातूंतल्यान स्टँड अलोन ब्रँडिंग ईच ग्रामीण मित्राची वळख जावपाक त्या गांवांत
खंयच्याय गांवांत गेलो की अमक्या ब्रँडींग कळ्ळें की हो ग्रामीण मित्र हांगा आसा ही कळपाची सुविधा सुरवात जातली. एक म्हणल्यार त्या ग्रामीण मित्रा कडेन आमी वचप, ना दुसरो म्हणल्यार त्या ग्रामीण मित्राक आमी उलो मारप आनी ग्रामीण मित्र आमच्या बरोबर येवप. जातूंतल्यान जो डिजिटल डिवायड जो आशिल्लो बिटवीन द रुरल अँड द अर्बन एरिया तो एक आज कमी जाता आनी वी आर एबल टू एनहान्स द सिटीजन सेंट्रीक गव्हर्नन्स. आज वेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्या VLंकूय मेळटल्यो, वेगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटी ग्रामीण मित्रांकूय मेळटल्यो. राजकारण आणि वेंचकी पेशा कांय खिणापुरतो कुशीक दवरून दिवचलचे आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटयेन शेनवारा चक्क शेतान देंवले. चिखलाची पर्वा करिनासतना ताणें आपल्या मेणकुरे गांवांत नाचणीची लागवड लेगीत केली. मेणकुरे पंचायती वतीन शेनवारा गांवांत इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्स दीस मनयलो. ह्या सुवाळ्याक आमदार मुकेश सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या वयर पंचायत मंडळ, शेतकी खात्याचे अधिकारी, मुळावे शाळेचे विद्यार्थी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या वयर मार्गदर्शन करतना दोतोर शेटये हांणी नाचणीचें म्हत्व सांगून शेतकाऱ्यांनी नाचणी, बाजरी ह्या पिकां कडेन लक्ष घालचें, तशेंच विद्यार्थ्यांनी शेती विशींचें ज्ञान आपणावचें असो उलोय ताणें मारलो. आज आमचो शेतकरी भाव खूब करता, पूण ते वाडोवन मार्केटान कशें ताका व्हॅल्यू येवपाक जाय न्ही. फाल्यां रतिकान आतां शेतकरीन तेणी जर आतां खूब जर नाशणें केलें ते जर मार्केटान कोण विकत घेयना जाल्यार फायदो ना, कित्याक खंयचोय धंदो तो फायनान्शियली वायबल जावपाक जाय. सरकार आमी इतलेच कित्याक मदत करता, तांकां आमी पयशे दिता, ते फ्री दिता बियाणे, इतलेच कित्याक तर तुमी लायात फुडें सरात म्हणून आमी दितात. सो ते मार्केट ताका कशें वाडोवपाक जाय. आनी हे माननीय पंतप्रधान मोदीन फक्त इंडिया पुरते न्ही तर सबंद देशान मिलेट आमी इंडियन जास्त तयार करपाक जाय, म्हणजे नाशणी बी, आणि त्याचे कन्झम्पशन जास्त जावपाक जाय, ताका मार्केट व्हॅल्यू जावपाक जाय. हे मिलेट म्हणटात ते हेचो इम्पॉर्टंट कितें, आज जर तुमी पळयल्यार आतां सगळ्यांनी भाशणान सांगल्यात, हल्ली जर पळयशीत आमचे बिकॉज आमचो एक करियर कितें जाला, आमचे प्रत्येकाचे प्रोफेशन, कोण शेतकरी, कोण टीचर, कोण डॉक्टर, कोण इंजिनियर आसा, इतलो स्ट्रेसफूल जाल्ले आसा. एक घरांतली तुमी हाऊसवाईफ सुद्दां आसा, इतलो स्ट्रेसफूल जाल्लो आसा, त्यामुळे प्रेशर, डायबिटीज बी जाता. आणि ही थोडी दुयेंसां जाल्ली न्ही, काय थोड्या दुयेंसांक थोडे डायट बरें नासता. आतां डायबिटीजाक कशें आसा, कार्बोहायड्रेट बरें नासता. कार्बोहायड्रेट म्हटलें कितें, शीत, चपाती जर खाल्ले शीत बी जाल्यार जास्त शुगर वाडटा. ती कमी करपाक कितें जाल्यार हे मिलेट हे इम्पॉर्टंट. हे नाशणीन बी कितें आसता, प्रोटीन जास्त आसता, फॅट कमी आसता, मिनरल जास्त आसता, विटामीन जास्त आसता, प्लस हितून फायबर आसता. म्हणजे आज जाणांक खुबश्या जाणांक कॉन्स्टिपेशन बी जाता, म्हणजे सकाळी उठून संडेसाक त्रास जाता, जाल्यार असले जर कोण मिलेट खाता तांकां तो प्रॉब्लेम जायना. प्लस हे जर नाशणी बी खायत जाल्यार शुगर जशें आसता न्हू मनशाक, शुगर जेयलो न्ही काय रोखडीच जर तेची एका वरान शुगर काडशी डायबेटीक पेशंटाचे जाल्यार सडनली ती 250-300 जाता, ग्लायसेमिक इंडेक्स वाडटा, तो ह्या मिलेटान कमी जाता. सो असे कितकेशेच फायदे आसात. फक्त कितें आसा, हे केन्ना केन्ना अवेलेबल जायना, केन्ना केन्ना बाजारान गेलो न्ही नाशणे पयशे दिवंक तयार आसात पूण मेळनात. आतां मेळनात कित्याक तर आमी कोण प्रोडक्शन करना. सो म्हाका तुमी सगळ्या शेतकऱ्यांक आव्हान करता, आनी आज भुरगीं बरीं आसा, सांगल्यात तशें आतां सरपंचान, कित्याक ही भुरगीं फुडें आमची जर कशें आसा, हांच्यांनी तुमची पावलां हें करपाक जाय. हेचो अर्थ हांव म्हणना शेतकऱ्याच्या भुरग्यांक शेतकरीच जावपाक जाय, पण विशयाचा ज्ञान आसपाक जाय. फाल्यां सकाळ आपूण ना केलें काय कोणा कडल्यान करून घेवपाचें. जर तुमी शेतकरी बंधन असले जर प्रोडक्शन जर केलें जाल्यार आज मार्केटान ताका खरोच व्हॅल्यू आसा. सागरमाला प्रकल्पा खाला देशांत 802 प्रकल्प हातांत घेतल्यात. तशेंच न्हंय येरादारी हो येरादारीचो मोड सगळ्यांत सवाय दराचो आशिल्ल्यान हाचो लाव सगळ्यांक जातलो अशें केंद्रीय शिपिंग राज्य मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. हाचे वरवीं गोंयकारांकूय रोजगार संद निर्माण जातली अशें मंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हणलां. जवळजवळ 802 प्रोजेक्ट आम्ही सागरमाला घेतल्यात. आतापर्यंत जी आमच्याकडे कोस्टलाईन आसा जवळजवळ 750 किलोमीटर कोस्टलाईन आसा. त्याचा जाय तसो उपयोग घेऊन आणि यासाठी माननीय नरेंद्रभाई मोदीजी ठरवलें की हे मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट जे आसा एकदम चीपेस्ट आसा, एकदम स्वस्त. साधारण विमानाचो प्रवास
खंय तरी कितले फावटी आपण विमानाचो प्रवास सोडून दियात, परंतु रेल्वेचो प्रवास आणि रस्त्याचो गाडयांचो प्रवास आणि समुद्राचो बोटीचो प्रवास म्हणजे कितलीच तफावत. साधारण गाडयेचो प्रवास 10 रुपये किलोमीटर पडलो जस्ट फॉर एक्झाम्पल, तर रेल्वेचो 5 रुपयांनी पडटा आणि समुद्राचो प्रवास जो आसा तो 2 रुपयांनी आणि विदाउट पोल्युशन. खरें जाल्यार पोल्युशन कधी घेतलेलो हो मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो देशा खातीर फायदेशीर म्हणून अख्ख्या जवळ 700 किलोमीटर ह्या आमच्या कोस्टल लायनीचेर आमी तेजो डेव्हलपमेंट केलो. मागीर जुने पोर्ट आसतले, नवीन पोर्ट आसतले, सादारण मेजर पोर्ट न्ही, सगळे मायनर पोर्ट प्रत्येक राज्यांतले डेव्हलप केले जाल्यार ह्या आणि त्या पोर्टान रोडाची आनी रेल्वेची कनेक्टिविटी दिवप अशें त्या हें आसा. तातूंत एम्प्लॉयमेंटूय वाडपाची शक्यता. आणि त्याचबरोबर हे जर सगळें केलें जाल्यार आपापलो धंदो सी ट्रान्सपोर्ट जेन्ना वाडटलो खुबशा लोकांक बरो एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकतले. आणि हे खातीर फास्ट इम्प्लिमेंट जाता. 802 प्रोजेक्टां मदले जवळ जवळ 250 प्रोजेक्ट पूर्ण करल्यात. जेट्टी आसतल्यो, फिशरमॅनाक जेट्टी आसतल्यो, पोर्ट आसतले, ल्हान ल्हान शेतीचे पोर्ट जे सगळे रिपेर जातात आणि येणाऱ्या 3-4 वर्सां हे सगळे जे 802 प्रोजेक्ट प्रॉब्लम हो ऑलरेडी खूब आमचो जाल्लो आसा. म्हाका दिसता कितें तांचे म्हणल्यार आमचे कडेन अजून पावना कितें प्रॉब्लेम आसा. पूण तुमी सदांच अपील करता. पूण तुमी सी फेरारांचो विशय घेतले, तुमी सी फेरांचो विशय घेतले न्ही फुडें. हांव शिपिंगान आतां आयला, थोडेशे इकडेचे जे सीफेराचे प्रॉब्लेम जे आसा ते सीफेर एसोसिएशन गोंयचे सांगतले सगळे प्रॉब्लेम जे मॅक्झिमम प्रॉब्लेम सॉल्व करून दिले. आनी भाऊजी आतां नवें एम्प्लॉयमेंट जातलें गोंयकारांक तुमी भितर प्राधान्य दितले न्ही. डेफिनेटली आमच्या हातून जे कितें जातलें आमच्या मिनिस्ट्री उदरगतीच्या नावाखाला शारार काबार करून आता सरकार गांव करपाक उठला. मुड्डेर खांडेपार बंदाराचे बांदकाम करपा खातीर 144 कलम लागू केला. ह्या कलमा खातीर थळाव्या लोकांक ताचो बरोच त्रास जाता. देखून लायिल्लो 144 कलम काडचो आनी लोकांक न्याय दिवचो अशी मागणी फोंडेच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या वांगड्यांनी केल्या. आयज तुमी पळयलें आसतलें गांवचे सगळे लोक एक जाल्ले आसा की तांकां थंय बंदारा नाका म्हणून. आनी गव्हर्मेंट गोंयचो गव्हर्मेंट तुमी पळयला थंय बंदारा हाडपाक सोदता. गांवच्या लोकांनी खुबशे रिजोल्युशन घेतली ग्रामसभेत, बाय दिल्ली आसा वेगवेगळ्या मिडिया माध्यमांतल्यान की तांकां बंदारा नाका आनी कित्याक नाका हेंय सांगलेलें आसा की तो बंदारा थंय आयलो तर तांकां कितें त्रास जातले ते. पावस जेन्ना पडलो फाटल्या दिसां खुबशीं घरां बुडलीं, अशे खुबशे इश्यू आसा तेणी सांगले आसा. तशेंच जेन्ना पळयता आमी गोंयभर जो गोंयचो गव्हर्मेंट आसा डेव्हलपमेंटा नांवान सिटी काबार केल्ली आसा आनी तशेंच आयज ते गांवांनी येयल्ले आसा. जे गांवकारांनी इतले वर्सां आपलो गांव कसो राखपाचो, आपली लोकांक कशें राखपाचे, तेंचे ट्रेडिशन तेंचे कल्चर कशें राखपाचे, देवळां जावं बाकीच्या लोकांक कशें राखपाचे ते राखून दवरले आसा. आनी थंय व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट काडून ते गांवपण आयज लोकांचे काबार करपाक गव्हर्मेंट उठला. तेका लागून प्रत्येक गोंयभर पळयता आयज प्रत्येक गांवांनी सगळे लोक भायर सरता आनी हे प्रोजेक्टा नाका म्हणून भायर सरता. खुबशे ग्रामसभेत लोक पळयता रिजोल्युशन घेता नाका म्हणून की आमचो गांव कसो आमकां जायो हें सांगता. पण हे गव्हर्मेंटा लोकांचे पडलेले ना. हो गव्हर्मेंट टोटली फेल जाल्लो आसा. जो गव्हर्मेंट आसा बीजेपी सरकार आजकाल डेव्हलपमेंटाच्या नांवान खूब कितें सेक्शनां लायिल्लीं आसा. तर मेनली सेक्शन तेंचो 144 तेंका एक तोंडपाट जाल्लो आसा 144 सेक्शन लावपाचो. कित्याक तांकां खबर आसा की लोक आजकाल जी डेव्हलपमेंट करता ती खंय तरी डिस्ट्रक्शन जाता नेचराक, तर तांकां ती नाका जाल्ली. ताका लागून तांकां खबर आसा की ओपोज जातलो, लोकांक खंय तरी तांकां कायद्यार दवरचें पडटलें, तांकां कशें डेव्हलपमेंट जाल्ली जाय. ताका लागून तिणी हो सेक्शन 144 लायिल्लो आसा. आनी 144 तो खंयचे कायद्या जाल्यार तो कळना. कित्याक मेन म्हटल्यार पंचायती कडेन एनओसी ना. जो बंदारो बांदला तेजे एक मास एनओसी ना. आमचो प्रतीश गावड्या त्याने हेज्या पयलीं इश्यू मांडलेलो ग्रामसभेत एनओसी आसा जाल्यार टेबल करचें म्हणून जाल्यार तेजे कडेन एनओसी ना. तर हो खंयचे कायद्यार 144 लायिल्लो आसा. आनी मेन म्हटल्यार आतां 144 लायला तेणी. आतां हेजे फुडें श्रावण आसा
आतां श्रावण म्हयनो चालू आसा, गणेश चतुर्थी येवपाची आहा, तर आतां हेजे फुडें तो कंटिन्यू दवरतलो. म्हणजे लोकांनी चवथ जाय तशें तांकां फेस्टिवल आसा तो करपाक मेळपाना. कित्याक लोक आरत्यांक वयता, मागीर श्रावण देवळांनी गर्दी आसता, म्हणजे सद्या सेक्शन लागलेलो आसता. तर सीएमाचेर एकूच हांव रिक्वेस्ट करता की हो जाता तितलो बेगीन सेक्शन 144 काडचो म्हणून. तुमी डेव्हलपमेंट नांवाचे लोकां कडेन खेळ करपाचो ना. कित्याक आज तुमकां आनी सीएमान खंय सांगलें अशें आयकलां की सीएम स्वता ते बंदारा जो जावपाचो आसा तो येवन तो पळयतलो, खंय इन्स्पेक्शन करतलो, आपूण पळोवन मागीर सगळें सांगतलो केन्ना पळयतलो. हेजेर ताणें आजून पर्यंत कांय उत्तर दिल्लें ना. आनी लोकांक स्वता खबर आहा कितले त्रास जाता. बंदारो जाय जाल्यार आतां स्वता बुडटा. जशें प्रतीशान सांगलां, कित्याक प्रतीश थंयच थंयचो विलेजर तो, सो ताका खबर आसा कितले त्रास जाता लोकांक. तर हेजेर मातशें सीएमान जाता तितले बेगीन हांव मागता की सेक्शन 144 काडचो म्हणून आनी लोकांक न्याय दिवचो. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. रोखडेच पळया आवाज गोंयचो हे बुलेटीन. खंयच वचूं नाका, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.